नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. 7 वर्सां परस चड सेवा दिल्ल्या रोजंदारी कर्मचाऱ्यांक तात्पुरतो कर्मचारी दर्जो दिवपाचो निर्णय मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी जाहीर केला. मोपा विमानतळ सयत दाबोळी विमानतळ लेगीत कार्यरत उरतलो. दाबोळी विमानतळ बंद जावचो ना अशें आयज मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी परत एकदां स्पश्ट केलां. गोंयांत प्लास्टर ऑफ पॅरिसाच्या गणपती मुर्ती विकप्यांचेर सरकारान खर कारवाय करची तशेंच गोंयांत पारंपारीक पद्दतीन चिकण मातयेच्यो मुर्त्यो करपी कलाकारांक गणपती मुर्त्यो विकपाक खासा दालन दिवचें अशी मागणी आमदार विजय सरदेसाय हांणी केल्या. दक्षिण गोंयचे जिल्लोधिकारी एग्नाक्लिटस हांणी घसघशे आनी बंद पडिल्ल्या चिरेखणींनी तशेंच फोंडकुलां पडिल्ल्या वाठारांत प्रवेश करपे आड खर कारवाय करपाचे आदेश पुलीस आनी तलाठ्यांक दिल्यात. गोंय सरकार फुडारात धर्मांतर विरोधात कायदो हाडपाचो विचार करता अशी घोशणा मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केल्या. आतां पुराय खबरो. 7 वर्सां परस चड सेवा दिल्ल्या रोजंदारी कर्मचाऱ्यांक तात्पुरतो कर्मचारी दर्जो दिवपाची सुधारीत येवजण 1 ऑगस्ट 2025 सावन लागू जातली. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी आयज हो म्हत्वाचो निर्णय जाहीर केला. ह्या निर्णयाक लागून कर्मचाऱ्यांक चड वेतन, रजा आनी हेर सवलतींचो लाव मेळटलो. सुमार 3,000 कर्मचाऱ्यांक हाचो लाव मेळटलो. कारकून पदावेल्या कर्मचाऱ्यांक दर म्हयन्याक 25,000 रुपयांचें वेतन मेळटलें. हातूंत दर वर्सा 3% वाड दितले. दिसवड्या वेतनाचेर काम करपी मजुरांक जर तांणी 2020 मेरेन 7 वर्सां पुराय केल्या ताचें मूळ वेतन 20,000 रुपया थारायतले. 2020 सावन प्रतिवर्स 3% वाड दिल्ल्यान 2025 वर्सा तांचें वेतन 23,185 रुपया मेरेन जातलें. Of the scheme for the daily wages, grant of the temporary status to the scheme of the government of Goa 2025. हातूंतल्यान दोन वर डेली वर्कर्स आशिल्ले, ओके, सगळे डेली वर्कर्स हांकां आमी टेम्पररी स्टेटस दिता. फ्रॉम द 1 ऑगस्ट हांकां जे बेनिफिट्स जो आहा हो सगळो मेळटलो. बट त्याच बरोबर तो नॅशनली मेळटलो. म्हणजे इन शॉर्ट 7 वर्सां जेका कंप्लीट जाली तेका हे मेळटले. बट जेका 20 वर्सां कंप्लीट जाता तेका ऑलमोस्ट डबल सॅलरी मेळटली. मोपा विमानतळ सयत दाबोळी विमानतळ लेगीत कार्यरत उरतलो. दाबोळी विमानतळ बंद जावचो ना अशें आयज मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी परत एकदां स्पश्ट केलां. दाबोळी विमानतळावेलीं विमानां मोपा कडेन वळयिल्ल्यान दाबोळी विमानतळ फुडारात बंद उडोवपाचो सरकाराचो विचार आसा काय कितें असो प्रस्न कळंगूटचे आमदार मायकल लोबो हांणी विधानसभा कामकाजाच्या प्रश्नोत्तराच्या वराक मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांकां केलो. ताका जाप दिता मुखेलमंत्र्यान दाबोळी विमानतळ बंद उडोवपाचो प्रस्नूच येना. उलट ह्या विमानतळाचें विस्तारीकरण, साधन सुविधा सुदारपाक सरकार म्हत्व दिता अशें म्हळां. मोपा विमानतळ बांदल्या उपरांत गोंयांत येवपी विमानांचो आंकडो वाडला. मोपा विमानतळा कडल्यान सरकाराक 65,88,60,000 रुपयांचो फायदो जाला अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. आनी दर दिसा 180 ते 190 विमानां दोनूय विमानतळा वयल्यान यो वच करतात अशी माहिती ह्या वेळार तांणी दिली. शापोरा किल्लो सामको बाबत स्थितीन आसा. ह्या किल्ल्याचे फातर हालतात. पर्यटन थळ आशिल्ल्या ह्या किल्ल्याचेर प्रसाधन घरांची सुविधा ना. ताका लागून किल्ल्याचे जाता तितले बेगीन दुरुस्ती करची अशी मागणी आपणे 2022 सावन करता. किल्ल्याचे दुरुस्ती खातीर 4 फावट निविदा लेगीत काडल्यात. मात किल्ल्याच्या नूतनीकरणाच्या कामाक 3.5 वर्सां जावन लेगीत प्रत्यक्ष काम सुरू जावंक ना. गोंय पुरातत्व खातें हें काम केन्ना मेरेन पुराय करतले काय असो प्रस्न शिवोलीचे आमदार डिलायला लोबो हांणी पुरातत्व खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांकां विधानसभा अधिवेशनाच्या प्रस्नोत्तरा वेळार केलो. शापोरा किल्ल्याचे नूतनीकरणा खातीर 4.18 कोटी रुपया खर्च करपाचें थारलां. वित्त खात्याक ही फायल मंजुरी खातीर धाडल्या. ही प्रक्रिया जाल्या उपरांत एका म्हयन्या भितर हें काम सुरू करता अशें उतर ह्या वेळार मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिलें. ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यान विधानसभा सोंपच्या पयलीं किल्ल्याच्या नूतनीकरणाच्या कामाची वर्क ऑर्डर दिवपाक लायता अशें आश्वासन डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिलें. पेडण्या तालुक्यांत परवडपी दरांत घरां बांदपाची तजवीज गोंय सरकारान केल्या. हे विशीं उत्तर गोंय जिल्लोधिकाऱ्याक सुचोवणी केल्या अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सभाघराक दिली. हावसिंग बोर्डाचे सुवातीचें मोल सर्वसामान्यांक परवडपी नाशिल्ल्यान फक्त गिरेस्त मनशांकूच ह्यो सुवाती घेवपाक शकतात. सरकारान हो प्रस्न सुटावो करचो. तशेंच ह्यो सुवाती घेवपाक 30 वर्सांचो राबितो दाखलो आसा तो बंधनकारक आसा हो नेम खरसाणीन चालीक लावचो अशी मागणी आमदार उल्हास नायक तुयेकार हांणी केली. जाल्यार अर्थीक रित्या दुबळे आशिल्ल्यांक सर्वसाधारण गटांतले गोंयकार एका रुमाच्या घराची येवजणेचो लाव घेवपाक तयार ना अशी माहिती मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी दिली. प्रधानमंत्री आवास येवजणे वरवीं राज्यांत 240 घरां बांदल्यात अशी माहिती मुखेलमंत्र्यान ह्या वेळार दिली. हे शिवाय समाज कल्याण खात्या वरवीं अटल आसरा येवजणे वरवीं अनुसूचित जाती तशेंच जमातींक घर बांदपाक 3 लाख रुपयांची अर्थीक मजत दिता अशी माहिती मुखेलमंत्र्यान मुखार दिली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात.
आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आता मुखावेल्यो खबरो. गोंयांत प्लास्टर ऑफ पॅरिसाच्या गणपती मुर्ती विकप्यांचेर सरकारान खर कारवाय करची. तशेंच गोंयांत पारंपारीक पद्दतीन चिकण मातयेच्यो मुर्त्यो करपी कलाकारांक गणपती मुर्त्यो विकपाक चवथी पयलींच्या काळात खासा दालन दिवचें अशी मागणी आमदार विजय सरदेसाय हांणी शुन्यवराक केली. युनायटेड किंगडमांत काम करपी भारताच्या कांय नागरिकांक व्हिजाची मुजत सोंपिल्ल्यान तशेंच आवश्यक कागदपत्रां नाशिल्ल्यान थळाव्या सुरक्षा यंत्रणेन ताब्यांत घेतला. हातूंत गोंयकार नागरिकांचोय आस्पाव आसा. सरकारान अशा गोंयकारां कडेन संपर्क साधून तांची कायदेशीर सल्लागाराची मदत दिवन तांचो प्रस्न सुटावो करचो अशी मागणी आमदार वेन्सी विगश हांणी केली. प्रादेशीक आराखडो 2021 वरवीं रस्तो रुंदीकरण करतना लोकांची घरां, दुकानां तशेंच आदली देवळां मोडची पडटलीं अशें दिसता. तर ही बांदकामां सरकारान वाचोवची अशी मागणी आमदार विरेश बोरकार हांणी केली. विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी सुकर्णा आशिल्ली डॉन बॉस्को शेतकी महाविद्यालय मान्यताय नाशिल्ल्यान हांगा शिक्षण घेतिल्ल्या 200 परस पास जाल्ल्या विद्यार्थ्यांक शेतकी खात्यांतल्या शिरविशे खातीर अर्ज करपाक मेळना अशें सभाघराच्या नदरेक हाडून दिलें. सरकारान हो प्रस्न सुटावो करचो अशी मागणी तांणी ह्या वेळार केली. जाल्यार वास्को शाराची लोकसंख्या वाडल्या, हांगा उदका पुरवणेचो सद्या उणाव जाता, हो प्रस्न सरकारान सुटावो करचो अशी मागणी वास्कोचे आमदार दाजी साळकार हांणी केल्या. रस्त्यावेल्या भटक्या कुत्र्यांचो आनी गोरवांचो प्रस्न सतायता हाचो फटको गोंयच्या पर्यटनाचेर बसता. कारण पर्यटक भियेतात हाचेर सरकारान उपाय काडून कारवाय करपाचे निर्देश पशुपालन खात्याक दिवचे अशें आमदार मायकल लोबो हांणी मागणी केली. एनिमल हजबंड्रीन खुबश्यो वस्तू म्हाका दिसता जाग्यार घालपाची गरज आहा. जो स्ट्रे डॉग मिनेस जाल्लो आहा, जे बिचाचेर कुत्रे वाडलेले आहा, म्हणजे डॉग पॉप्युलेशन हॅज जस्ट इन्क्रीज 10 folds. हेचेर म्हाका दिसता वी नीड टू ब्रिंग अ सोल्युशन टू दिस प्रॉब्लेम. that all those stray dogs जे मल्टिप्लाय जायता ते बॉर्न जायना जाल्यार बरे ट्युरिस्ट येवचे ना, ते भियेता. आणि जे गुड ट्युरिस्ट येता 5 दिसांक रावपाक ते दुसऱ्या दिसा पॅकअप करता. एनिमल हजबंड्रीचे अनेक प्रॉब्लेम आहा. स्ट्रे कॅटल, जितके स्ट्रे कॅटल रोडाचेर पडून ऍक्सिडंट जायता तांकां कोणूच पळयना. फाटल्या 2 दिसां सावन शिगीत पावस झळतूच आसा. घसघशे आनी न्हंयच्या उदकाच्या प्रवाहाक नीट आयला. खणींचेर मारिल्ल्या खनकांनी उदक भरलां. हेच फाटभुंयेर दक्षिण गोंयची जिल्लोधिकारी एग्ना क्लिटस हांणी जिल्ल्यांतलो कायदो आनी सुवेवस्थेचो आढावो घेतलो. ह्या बसकेंत तांणी घसघशे आनी बंद पडिल्ल्या चिरेखणींनी तशेंच फोंडकुड्या पडिल्ल्या वाठारांत प्रवेश करप्यां आड खर कारवाय करपाचे आदेश पुलीस आनी तलाट्यांक दिल्यात. खासा म्हळ्यार शेनवार आनी आयतारा ह्या सुवातांचेर गस्त वाडोवपाचे निर्देश पुलिसांक दिल्यात. ह्या बसके वेळार साबार विशयांचेर चर्चा जाली. हातूंत वास्को दामबाबाचें सप्तक, स्वतंत्रताय दीस आनी हेर कायदो सुवेवस्था हांचो आस्पाव आशिल्लो. दक्षिण गोंयांत प्रेक्षणीय थळां आशिल्ल्या घसघशांचेर आनी उदकांच्या थळांचेर गोंयकार आनी पर्यटकांची वाडिल्ली गर्दी तशेंच अपघाताच्या घडणुकांक लागून प्रशासनान ह्या पयलींच प्रवेशदाराचेर बंदी घालपाचे आदेश लागू केल्यात. ह्या विशीं चर्चा जाली. गोंय सरकार फुडारांत धर्मांतर विरोधक कायदो हाडपाचो विचार करता अशी घोशणा मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी केल्या. देशांतल्या कांय राज्यांनी असो कायदो चालीक लागला. गोंय लेगीत ह्या बाबतींत विचार करता. तशेंच गोंयांत आतंकवादी संघटनांक तेंको दिवपी संघटना सापडत जाल्यार ताचेर कारवाय करतले आनी ती कडक आसतली अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. गोंयांत लव जिहाद तशेंच आतंकवादी संघटनाचे स्लीपर सेल्सांत कितें चल्लां ताचोय पुलीस सध्या सोद घेतात. अशा मनशाचेर खर कारवाय जातली. राज्यांतल्या पंचायतींनी तांच्या हद्दीत आतंकवादी संघटना, धर्मांतरण वा हेर अशी बेकायदेशीरपणां घडटा काय कितें ते विशीं सादूर रावचें. तशेंच बिराडाक दवरतना बिराडकाराची कायदेशीररित्या जी कागदपत्रां जाय ती घेवन व्हेरिफिकेशन प्रक्रिया पुराय करची अशें आवाहन मुखेलमंत्र्यान केलां. गोंयांत सध्या 66,000 बिराडकारांचें पुलीस व्हेरिफिकेशन जालां अशी तांणी म्हायती दिली. आयशा ह्या बायलेक उत्तर प्रदेशाच्या पुलिसेन धर्मांतरण करपाच्या तशेंच आतंकवादी संघटनेक काम करपाच्या गुन्यांवांत अटक केल्या. ह्या फाटभुंयेर गोंय अशा बेकायदेशीरपणां करपाचें केंद्र जाता काय कितें असो प्रस्न विधानसभा अधिवेशना वेळार आयज लक्षवेधी सुचनेंतल्यान उपस्थित केल्लो. ताचेर मुख्यमंत्र्यान संबंदीत कायदो चालीक लावपा विशीं घोशणा केली. डॉ बी.सी. रॉय चल्यांच्या कनिश्ठ राष्ट्रीय फुटबॉल सर्तींत गोंयचो तेलंगणा आडचो खेळ 0 बरोबरीत सोंपलो. दुसरो खेळ 22 जुलयाक जातलो. खेळ आनी युवा वेव्हार खात्यान आयोजीत केल्ल्या 14 वर्सां सकयल्या बुद्धीबळ सर्तींत केपें तालुका पातळीचेर जेतेपद केपेंच्या पॉप जॉन हायस्कुलान पटकायलें. पणजे वेधशाळेन नोंद केल्या त्या प्रमाण पणजेंत कमाल तापमान 26.4 डिग्री सेल्सियस आनी किमान 24 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. राज्यांत फुडले कांय दीस वाठारांनी व्हड्या प्रमाणांत पावस पडूं येता अशें वेधशाळेन कळीत केलां. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. 7 वर्सां परस चड सेवा दिल्ल्या रोजंदारी कर्मचाऱ्यांक तात्पुरतो कर्मचारी दर्जो दिवपाचो निर्णय मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी जाहीर केला. मोपा विमानतळ सयत दाबोळी विमानतळ लेगीत कार्यरत उरतलो. दाबोळी विमानतळ बंद जावचो ना अशें आयज मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी परत एकदां स्पश्ट केलां. गोंयांत प्लास्टर ऑफ पॅरिसाच्या गणपती मुर्ती विकप्यांचेर सरकारान खर कारवाय करची. तशेंच गोंयांत पारंपारीक पद्दतीन चिकण मातयेच्यो मुर्त्यो करपी कलाकारांक गणपती मुर्त्यो विकपाक खासा दालन दिवचें अशी मागणी आमदार विजय सरदेसाय हांणी केल्या.
दक्षिण गोंयची जिल्हाधिकारी एकनाथ लिटस हांणी घसघशे आनी बंद पडिल्ल्या चिरेखणींनी तशेंच फोंडकुलां पडिल्ल्या वाठारांत प्रवेश करपे आड खर कारवाय करपाचे आदेश पुलीस आनी तलाठ्यांक दिल्यात. गोंय सरकार फुडारात धर्मांतर विरोधात कायदो हाडपाचो विचार करता अशी घोशणा मुखेलमंत्री दो. प्रमोद सावंत हांणी केल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.